आमी आसात अयोध्या श्री राम प्रभू श्री राम रामाच्या पावन भुमीत. आमी हांगा स्पेशल रामाचें दर्शन घेवपा आयिल्ले. जें नवीन मंदीर जाता तेजें कार्य कशें चलता तें पळोवपा खातीर येयल्ले. पळय, थंय कांय फुटेज आमकां काडपाक एलावड ना, पूण आमी आसात तेका तेंकून आशिल्ल्या कनक मंदिरान. कनक मंदिरान आमचे बरोबर आमकां आमकां तुमी येयात, दाखया. आमचें आमची इन्फॉर्मेशन दिवपा आमच्या खातीर आसात. आपका नाम क्या है? विनय सिंह. विनय सिंह, आपको ये कनक भवन के बारे में कुछ बताएंगे? कनक भवन, ये यहाँ पे राम जी और सीता जी का निवास है. कहते हैं कि जब सीता जी शादी करके आई राम जी के साथ में, तो तीनों माताओं ने उनको कुछ न कुछ दिया. कौशल्या माता ने अपना पुत्र दिया राम जी, सुमित्रा माता ने भी अपने पुत्र लक्ष्मण जी को उनकी सेवा में अर्पित किया और ये कनक भवन कहते हैं. कनक मतलब सोता सोना. उसमें सोने का महल था, तो कैकेयी जी ने, ये कैकेयी जी का महल था, कैकेयी जी ने सीता जी को मुँह दिखाई में दिया था. तब से राम जी और सीता जी यहीं पे निवास करते हैं. बाकी यहाँ पे उनके अलावा अंदर जाने की किसी को अनुमति नहीं होती है और हनुमान जी भी यहाँ उनके सेवक के रूप में बाहर ही विराजमान रहते हैं. आं, ओके ओके. बस. हनुमान जी उनकी सेवा में. आमी पळोवपाक शकतात, ते कनक भवनाच्या भायर हांगा हनुमानाचें धाकटेशें देवूळ आसा आनी हांगा सगळे भावीक आसा, ते दर्शन घेतात. जी बताइए, अभी जो प्रभु जी का निर्माण का कार्य चल रहा है, वो कब तक पूरा हो जाएगा? निर्माण कार्य गर्भगृह उनका 2024, 2021 जनवरी 2024 को गर्भगृह में अपने रामलला स्थापित हो जाएंगे 2024 में और फिर उसके बाद उनका निर्माण कार्य तो जाके पूरा होगा 2028 में. पूर्ण मंदिर पूर्ण आकार जोड़ लेगा, वो 2028 तक का प्रोजेक्ट है और अभी नज़दीक हम दूसरा मंदिर कौन सा देखेंगे? नज़दीक इसके बाद हनुमानगढ़ी है, जो अयोध्या के राजा कहे जाते हैं हनुमान जी यहाँ पे, क्योंकि राम जी जब अपने भाइयों से जल समाधि के लिए जा रहे थे, तो उन्होंने राम जी को यहाँ का राजा बना के गए थे. तब से राम हनुमान, सॉरी, हनुमान जी और हनुमान जी तब से अयोध्या की देख रेख करते हैं. देखरेख करते. जी, तब से आमचे हम बरोबर सब आसा उन्हीं के तुम्ही दरबार में. आपने हमको इन्फॉर्मेशन दिया, आपके लिए धन्यवाद. आमचे बरोबर आसा काणकोणचे नगराध्यक्ष रमाकांत नायगांवकर. रमाकांत नायगांवकर, आमी येयल्ले आसा. रमाकांत बाबू, तुमी कशें पावले हांगा आनी कशें दिसलें हांगा पावन? ना, आमी भुरगेपणा सावन सदांच आयकताले, राम मंदीर जावपा जाय, राम मंदीर जावपा जाय म्हणून. आतां आमचो प्रायम मिनिस्टर माननीय नरेंद्र मोदीजी हे फुडाकार घेवन हें राम मंदीर करपाचें ठरयलें आनी तेन्ना आतां हें राम मंदीर जो जानेवारी म्हयन्याक 2024 जनवरी जातलें, रेडी जातलें. मागीर तेजे पयलीं एक आमकां पळोवन येवपा जाय, कशें चलता काम, कितें चलता हें पळोवपा खातीर हांव इच्छा हे मुद्दो इच्छा आसली आनी आनी आज देवाचें दर्शन घेयलें, मना इतलें समाधान जालें. खरें, हें राम मंदिराचें काम बरें नेटान चालू आसा आनी 2024 पसून चालू जातलें अशें म्हाका दिसता. परत येवपाक बी तुमचें? आनी 2024 चालू जातकीर परतें आनीक फावटी हांव म्हागेल्या, तुमी येयले, बाकीचे लोक येयले, तेजे बरोबर आनिकूय लोकांक घेवन येवपाची म्हाजी इच्छा आसा, कित्याक रामालें दर्शन जावपा जाय सदांच. तर हे आशिल्ले आमचे कनक भवन आनी हेजे फुडें आमी वयतले दुसरे कडेन आनी ते तुमकां दाखयतले. श्री राम श्रीलंकेंतल्यान युद्ध जिखून येयल्ले तेन्ना हनुमानान हो खांबो, अशें म्हणटात की हो खांबो जो आसा, हो खांबो श्रीलंकेच्यान हाडलेलो आनी हांगा स्थापन केल्लो. तशेंच आमी हांगच्या पुजाऱ्यांनी इन्फॉर्मेशन दिलें प्रमाणे हो खांबो जो आसा भांगराचो चांगलें दिसता आनी हें जें देवूळ दिसता, हें आमकां हनुमानगडी. हे हनुमानगडी हें देवूळ हजारो साल पयलींचें आनी तें हांगा भजन चलता, सीताराम सीताराम, हें 24 तास चालू उरता भजन. गेली 15 वर्सां हें भजन हांगा चालू उरता, अशी म्हायती आमकां आमच्या पुजाऱ्यान दिल्या. विनय सिंह, हनुमान गढ़ी इस जगह का कुछ महत्व बता सकते हैं आप? हनुमान जी का निवास स्थान कहा जाता है ये और जो अयोध्या में आता है, सबसे पहले इनके ही दर्शन करके फिर रामलला के दर्शन करने जाता है, क्योंकि ये राम जी के प्रहरी माने जाते हैं, तो बिना प्रहरी से आज्ञा के राम जी के दर्शन होते नहीं हैं. इसीलिए सबसे पहले आप जो भीड़ देख रहे हैं लोगों की, कि यहाँ नित्य कितने श्रद्धालु आते हैं, श्रद्धालु आते हैं और सबकी मनोकामना यहाँ पे पूरी होती है. यहाँ पे कहते हैं हनुमान जी जीवित रूप में यहाँ पे विराजमान है और सबकी मनोकामना पूरी करते हैं. यहाँ? जी, ये इस स्थान की विशेषता है. और ज़्यादा भीड़ कब होती है यहाँ? ज़्यादा भीड़ यहाँ पे हमेशा तो नित्य दर्शन होते हैं, भीड़ बहुत होती है, लेकिन कुछ विशेष अवसरों पे, जैसे इस समय सावन मेला चल रहा है उस पर और मंगलवार, रविवार, ये सब, शनिवार, डेली बहुत भीड़ होती है यहाँ पे. जो खम्बा है ना, जी. उसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे? खम्बा, वो कहते हैं कि वो हनुमान जी ने खुद स्थापित किया था, मतलब उसको कोई इधर उधर कर नहीं सकता है कभी भी. जब इस सोने का कुछ है उसमें? जी हाँ, उसमें वो सोने का है, लेकिन वो बहुत ही अद्भुत चीज़ है. वैसी चीज़ें आपको जल्दी देखने को कहीं मिलेंगी नहीं. वो कहते हैं वो हनुमान जी के द्वारा खुद स्थापित किया गया था. जी, मंदिर के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? ये बहुत प्राचीन मंदिर है। यहाँ पे हनुमान जी का राज्याभिषेक हुआ है और यहीं पे क्या नाम है, यहाँ के राजा हनुमान जी हैं, जो हनुमानगढ़ी पे आपने आज दर्शन किए। और यहाँ पे राज्याभिषेक करा के स्वयं सीता श्री राम जी ने जब गुप्तार घाट में अपना शरीर त्यागने गए तो हनुमान जी को यहीं पे राज्याभिषेक करके राजा बनाए और राजा बनाने के बाद पुनः गुप्तार घाट में अपना शरीर। तो हनुमान जी का वास यहाँ है? यहाँ पे हनुमानगढ़ी पे हनुमान जी का वास है, आज भी है। आज भी है। जो भजन चल रहा है, वो कब से चल रहा है? ये भजन, क्या नाम है, 15-20 साल से चल रहा है। ऐसा कंटिन्यू चलते रहे? कंटिन्यू 24 घंटा सीताराम का कीर्तन हनुमान जी 24 को- घंटा? हाँ, 24 घंटा सीताराम जी का कीर्तन। हनुमान जी को प्रिय है सीताराम जी का नाम, इसीलिए यहाँ पे कीर्तन 24 घंटा हनुमान जी को सुनाया जाता है। सीताराम।